बरोबर हा बकल अजित बकल ते आदले सरपंच दोंगरे वयले आनी मिस्टर बकल तुमी हे पळयता इन्सिडेंट हो जो इन्सिडेंट आतां जाला पळय तो ह्या पयली हिंगा दोंगरेन अहें कितें केन्ना तुमी आयकलां तुमच्या हितून? आतां म्हाज्या आतां लायफान तरी हांवें केन्ना अशें पळोवना की ल्हान भुरग्याची बॉडी कोणें अशी उडयले आनी तेजे पांय दोंगरे सारकेल्या गांवान मेळ्या. ही एक अत्यंत वायट गजाल, अशें जावपाक जायना. पण आयज जर खरेंच जर पळोवंक आयले जाल्यार ल्हान भुरग्याचे कवळ्यात भुरग्याचे दोन पांय दिश्टी पडटा. हे कितें म्हणजे कोणें अशें कृत्य केलां, कोण हो निर्दयी कळना. आज खरेंच पुलिसां मुखार एक हें आव्हान जावन पडलां की ही हे ल्हान जाल्ले जल्माक भुरगें आयल्ले हे कोणाचे हे सोदून काडपाचे. आनी म्हाका तर अशें दिसता की पुलीस डॅफिनेटली काडटले, कित्याक एक भुरगें जातलें जाल्यार कमीत कमी 9 महिने ताका लागता आनी ताका रेगुलर ट्रिटमेंटाक वता जावं आनी खंय वता. आनी अशें कळून आयलां की बेबी बॉय आशिल्लो तो आनी ताजी सकयली हाफ सायड आतां मेळ्ळ्या. हय, आनी आतां जितलो टायम वता तितलो ताजो फक्त पांयूच मेळ्ळ्या. म्हणजे ते अशें जाता की कुत्र्यांनी ताका खाल्लो. हय, म्हणटकीच आतां कुत्र्यांनी हें हाडलें म्हणून हें कळना. आतां सकयल्या सायडीक आमचें दोंगरे शेत आसा. आतां कोणें हाडून तें दोंगरे शेतान उडयलें आनी तें कुत्र्यांनी वयर काडलें म्हणून हें कोणाचे नजरेक आयलें म्हणून हो इन्सिडंट कळ्ळो. पण हें कोण करता आसतना सुद्दां ताणें खरेंच तो निर्दयी अशें जावपाक जायना. कित्याक भुरगीं देवा कडेन मागता जावचीं म्हणून आनी हें अशें कृत्य करता, हें अशें कित्याक लागून केलें हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क आसा. जावं कितें कसली टोळी आसा ह्या भुरग्यांक? आयज जर हें अशें जालां जाल्यार सांगूंक जायना फाल्यां गांवच्या भुरग्यांक कितें जावपाक शकता. पण हें खरेंच इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय, लायटली ग्रांटेड घेवपाक जायना. आयज जे पुलिसांनी ते हें मॅडिकलान धाडल्या फर्दर इन्वेस्टिगेशनाक, आनी म्हाका पुलिसांक सांगन दिसता की तुमी इन्वेस्टिगेट करचें आनी हें जो कितें आसा हें कोणाचें भुरगें कशें हें सोदून काडपाचें. पुलिसांनी जर तें मनार घेतलें जाल्यार इट इज नॉट एट ऑल डिफिकल्ट तांकां. कित्याक ते खंयच्यानूय ताका सोदून काडूंक शकता. कित्याक कोणाकडेन डॉक्टरा कडेन फॉलोअप जातालें, कितें जातालें बाबा शेजारी हॉस्पिटल जावं प्रायवेट क्लिनीक आसा पळय. आनी आमचें गोंय व्हडलें न्ही बाबा, हें सगळें हें आसा आनी सगळ्यां कडेन रिकॉर्ड आसता खंयच्या हॉस्पिटलान गेलो कितें रेकॉर्ड आसता. आनी कोण प्रेग्नंट जाली, कोणाची डिलिव्हरी जाली, फाटल्या 5 महिन्यान कोणाची डिलिव्हरी जाली, ताजी भुरग्यां खंय आसा, हें सगळें आयडेंटिफाय करपाक जाय. आनी दुसरें म्हणत जाल्यार हांगा टॅनंट वेरिफिकेशनाचे एक जे आतां गजाल येयल्या पयले तर कितलें गरजेचें आसा तुमकां? पळय कशें आसा, पयलीं म्हाज्या भुरगेपणान हांव पळयतालो दोंगरे सारकेल्या गांवान तरी मायग्रंट नाशिल्ले. आतां कितें जालां, कामाच्या हाका कसले लेबर वर्क हें वर्क म्हणल्यार मायग्रंट आतां वाडत आसा. आनी ताका कितें आहा, आमचेच लोक तांकां रेंटाक दवरता. सो आतां जर लोकल कोण आसत जाल्यार कळटा बाबा कोणाची भुरगें कितें कळटा. आनी मायग्रंट आसत जाल्यार कशें कळटलें? म्हणून हें टॅनंट वेरिफिकेशन इम्पॉर्टंट, नो डावट. पुलीस हें रेगुलर हें करता, वेरिफिकेशन करता, तांचे कडेन रेकॉर्ड आसता. पण अशें आसता थोडे लिपोवन दवरता करना. एक्चुली कितें आसा टॅनंट वेरिफिकेशन म्हणल्यार कितें, तुजो फोटोग्राफ जाय, तुका हेल्थ कार्ड जाय, ताजो एड्रेस आधार कार्ड, खंय रावता हेंच आयडेंटिफिकेशन. आनी तो खंयच्या खंय रावता, खंय रुमाक रावता, हें करपाक कितें प्रॉब्लम आसा? आनी हें जावपाक जाय. कित्याक फाल्यां जर कितें क्रायम घडलो, आतां हो क्रायम घडलो कोणें केलो, आं ते भुरग्याक हाडून अक्षरशा खंय तरी उडयलें तुमी. बरें, एक्सिडेंटली सुद्दां जर तें एक्सपायर जालें जाल्यार ताका एक डिस्पोज करपाची एक हें आसता, वे आसता, अशें हाडून उडप न्ही. सो हें सगळें इन्वेस्टिगेट जावपाक जाय. कित्याक एक जीव तो, आनी अशें हें जावपाक जायना.